Psalm 136 सांगता सर्वेस्पराक अर्घां दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासणाक ताकता सर्वेस्पराक अर्घां दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासणाक ताकता देवाच्या देवाक अर्घां दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासणाक ताकता धन्याच्या धन्याक अर्घां दिया कित्याक तो बरो कित्याक ताचो मोग सासणाक ताकता एकलोच तो असर्या करता कित्याक ताचो मोग सासणाक ताकता जन्मायन ताणें मळब रचलें कित्याक ताचो मोग सासणाक ताकता उदकाचेर ताणें पृथ्वी स्थापीत केली कित्याक ताचो मोग सासणाक ताकता हालेलुया हालेलुया अर्घां तुका यहोवा हालेलुया अर्घां तुका यहोवा Jesus we praise you. 1 Thessalonians chapter 5 and देवाचे उतर सांगता देवान आमकां क्रोधाक म्हूण निर्मवना हालेलुया देवान आमकां क्रोधाक म्हूण निर्मवना बदलाक सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी सोडवून जोडूंक म्हूण ताणें आमकां निर्मिल्या केदो वाटे भाग कितलो बरो देव आमचो सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी सोडवून जोडूंक म्हूण ताणें आमकां निर्मिला मुखार नेक्स्ट वर्ड सांगता आमी जिवंत आसूं वा मरून वचूं इंग्लिशांत सांगता asleep असलेरी आमी ताचे संगता जियेजय म्हूण तो आमचे खातीर मेलो हालेलुया आमी आज जिवंत आसा आनी आमी ताचे संगता जियोंक ताणें आमकां भाग फोव केला देखून ताणें व्हड तें मोल दिलें कालवारीच्या क्रुसार ताचे रगत ताणें वारयलें ताचो जीव ताणें दिलो आमचे हर एक उणेपण हर एक अडखळ ताणें खाण उडयलें आनी आज देव आनी आमी जेजू क्रिस्ता थंय आमी एक जावन आसा अशें ताणें विंगड केलो ताचो लोक आमी हांगासर ताचें आराधन करता आसतना ताची प्रसन्नता हांगासर वाळटा लॉर्ड वी थँक यू फॉर युअर लायफ तुज्या मोगा खातीर तुका आमी अर्घां दिता सर्गीच्या बापा तुजे उदर सांगता उदेंत आसता ते थांब जितले पयस आसा तितलो पयस आमचे गुन्यांक आमच्या घाट उडयलाय ह्या पृथ्वे वयर आकाश जितलो उंच आसा तितलो व्हड तुका भियेतना थंय तुजो मोग बाबा बाबा तुका आमी अर्घां दिता पवित्र बियांनी आमी तुज्या पांयां थळा आसा आनी आमकां तुज्या हातांत ओपून दिता बाबा आमचें काळीज तुज्या मुखार उक्तें करता बाबा आमच्या पदका प्रमाणे तुवें आमचे ते वेवहार करूंक नाय आमच्या गुन्यां प्रमाणे बाबा तुवें आमकां शिक्षा लावंक नाय सर्वेस्पर देव तूं दयाळ काकुळदार सस्नेक मोगान तूं भरून आसा बाबा सर आमचे अपराध तुवें बक्षिलाय सर आमचे पिडाक शिरा तुवें धुवन केलाय बाबा मानान आनी वय बाबा महिमेच्या मुकुटान तुवें आमकां न्हेसयलाय बाबा हालेलुया वी सिंग प्रेज टू यू बाबा तुज्या सान्निध्यात आमी धांवून आयल्या जेहोवा आमचो देव तूं जेहोवा आमचो देव तूं होली स्पिरिट fill this place Holy Spirit आमी हरियेकली पवित्र आत्म्यावरवी आमी देवाकडे उलया let us talk to God ओ हे सुवात आमी स्तुत्यांत बरया देवाचे उतर सांगता स्तुती गितां सवय ताचे समोर या हालेलुया हालेलुया अर्घां दिवन ताच्या दारवाट्यांतल्यान भितर सरा स्तुती गितां सवय ताचे समोर या Oh Lord, we praise you. Worthy is your name, oh God. Worthy is your name. Worthy
Jesus the Son of God. पवित्रज्ञा तू आमकां सगळे ह्या वेळार मोगळा बाबा आमच्या कहाणी सुट्टे करता हांव तुज्या मुखार बाबा घुमोव तू आमकां कर तुका आभार म्हूण आपोवच्याक तुज्या पवित्रज्ञा बरें फार तुका आमी दादोशी करच्याक बाबा तुका आमी आपोवच्याक आमच्या आराधनान बाबा एक केवल एक कंदर मात जावंक नजो but it should be more than a song, Father. It should come from within, from our heart, oh God. Lord, we praise you. पवित्रज्ञा तू हांगासर आसाय तुका आमी अर्गां दिता जंय सोम्याचो आत्मो आसा थंयसर सुटका आसा हालेलुया हालेलुया उराबाका शंदरोबा सकतरोबा कतिरोबा Holy Spirit, fill this place. सर्गेच्या बाबा तुझा आमी मोग करता तुझें नाव भूमी वयर सगळ्यांक उंच मारता सर्गेच्या बाबा तुजो मोग करता थँक यू लॉर्ड सर्गेच्या बाबा तुजो मोग करता तुझें नाव भूमी वयर सगळ्यांक उंच मारता तुझे रास्ते I'm just a beggar. Perkenanami tuji primakaya Serja Bapa Sumo Kerta Tuje nau pe bumi wai sagyan Usubarta Tuje raste sabizami I'm just a beggar. Perkenanami tuji primakaya Silom kusau sebut beda dewa Tu aso adi kureyam so Silom kusau sebut beda dewa Sesakas berpikir Silom kusau sebut beda dewa Tu aso adi kureyam so Silom kusau sebut beda dewa Sesakas berpikir Sergija Bapa Tuzo Mogerta Tuje naam te bumi wai sagyan Usubarta Tuje raste sami zavi I'm just a beggar Perkenanami tuji primakaya Silom kusau sebut beda dewa Tu aso adi kureyam so Silom kusau sebut beda dewa Sesakas berpikir Sesakas berpikir Sesakas berpikir Hallelujah Sesakas berpikir आणि आम्ही तुझ्या सणाचा संस्कार असलेले असूया तुझ्या मुखावर आम्ही पळयते लॉर्ड जीसस तुझ्या मोगा खातीर आम्ही अर्गां दिता बाबा तुझ्या आराधना करून आम्ही जगल्या हे आमचो मोग जावन आसा बाबा तुवें कालवारच्या कुर्सार
तुला समोर दाखवले बाबा तुझ्या क्लास समोर दाखवले यावर आणि या वेळा आम्ही तुझं मोग साधवच्या help us Holy Spirit fill every heart Holy Spirit hallelujah thank you Jesus thank you Lord thank you Jesus जमल्या आम्ही जमल्या तुझी स्तुती करच्या hallelujah thank you Jesus जमल्या आम्ही
And you will never change, O Lord. And you will never change. तू कहने से बदला नहीं बाबा, तू कहने से बदला नहीं जैसे हालेलुया। Psalm 102 हम तुझे उद्धार संता बाबा, पृथ्वी तू है रचले, आणि सर्ग तुझ्या हाताचे काम ती सोडून वते हालेलुया पण तू तसंच असतो Glory to God. Glory to Jesus. तुझे वर्षा के दिन अंत्य and you will never change forever and ever you are the same मोगड़ा बाबा तुझ्या नावाखातीर तुका आम्ही अर्घ दिता तुझ्या नावावरवी आज आम्ही जियता तुझ्या नावात तू आमका अधिकार दिलाय आणि ते अधिकार आम्ही वापरता the name of Jehovah God पवित्र बाबा तुझ्या मोगाखातीर तुका आम्ही अर्घ दिता बाबा Father we thank you for your love बाबा तू आमचो कितलो मोग केले बाबा आम्ही पिडेशिरेत असलेल्या वेळा जेव्हा राफा तुका आम्ही उलो मारल्या पुरो तू आमका गुण करताय आम्ही कधी दुखात असलेल्या वेळार आमचे समाधान बिघडल्या वेळार जेव्हा शालोम तुका आम्ही उलो मारल्या पुरो चारी वाटांनी आमचे ते समाधान राज करशे तू करताय बाबा आम्ही सोलवानेत असलेल्या वेळार जेव्हा नेसी तुका आम्ही उडास करत असताना आमका तू जैत दिवस देतो होय बाबा आम्ही तुझ्या पयस असलेल्या वेळी आमका बघता असताना जेव्हा श्यामा आमच्या ते बिडार तो करण्याचा तो आमका दाखवताय अत्यावर मी जन्मलो तो मौसम रे उद्धार सकता बाबा तुका आम्ही अर्घ दिता पवित्र आत्म्या तुका आम्ही अर्घ दिता कितलो बरो देव तू बाबा हालेलुया आम्ही हर एक सांगया and you will never change hallowed be thy name पवित्र जाव तुझे नाव Jehovah God you reign and you will never change oh Lord forever you are the same hallelujah and you will never change oh Lord thank you Lord hallelujah and you will never change oh You will never change.
never change, oh Lord. तुझ्या वर्षात अंत्य नासून You are the same yesterday, today, and forever. काल आज फाल्या निरंतर एकच असं देव तू सोम्या तुका आम्ही धन्यवाद देता. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Right now, yogi.
हमने आराधन करने वकाच्या ठिकाणी उभारला. देव तुझं बरोबर, देव तुझं बरोबर. आमच्या संगीत जोडलं नसतं. आमची स्तुती तुझ्या मुखात उभारली नाही. ओ हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्व योग्य जर लोक एक लस्स जाऊन बसा, एक लस्स जाऊन बसा. Something is breaking. Something is breaking in this place this morning. Something is breaking in this place in the heavenly realm. एक प्रकारचं देव
तुझ्या प्रसन्नते तुझ्या समुखात परिपूर्ण संतोष असा आणि तुझ्या उजव्याकडे शासनाचे सुख आमचे मध्ये आराधना तुझा वाट करसो देव तू अजपा करसो देव तू बसावणे पाळसो देव तू that is who you are Jesus we praise you thank you Lord मोगळा बाबा आम्ही तुझे आराधना केले तुझ्या दयेत आणि तुझ्या कृपेत लागून तुझी प्रसन्नता ते प्राइसलेस ते इतके मोलादिगे कोणात आम्ही ते मोल बनून जायना आणि ते प्राइसलेस ते धर्मांत जातले आमकां दिलाय बाबा तुवें विंचले आमकां संवसाराच्या बुन्यादी पयल्याच that we have to be blameless and holy before you, O God. तुका आमी अर्घां दिता तुका भियेतल्या थंय तुजो मोग कितलो आभार तुझ्या त्या रेवरेंत आमी रावल्या तुझ्या प्रसन्नते मुखार आमी रावल्या आमचे पवित्र हात तुझ्या मुखार उबारता आणि पवित्र देवा तुझे आमी आराधना करता आणि तुझ्या लागीं आमी सांगता बाबा आमकां तूंच जाय कितेंच आमकां दादोशी करूंक शकना कित्याक तुजे थंय आसा सासणाचें सूख तुका आमी अर्घां दिता बाबा तुज्या भुरग्याच्या तुज्या भक्तांच्या आराधनांत शियासाम घेवचो देव तूं आमच्या मरेगांत आसाय बाबा तुका आमी अर्घां दिता पवित्रत्म्यान तुका आमी अर्घां दिता तुजें नांव तें पवित्र आनी तुजें नांव तें जेजू Jesus there is something in this name Jesus heaven in this place heaven in this place heaven in this place Jesus तुझे नाव कितलो सुंदर तू कितलो दयाळ कितलो काकुलदार तू जेजू तू प्रकाशताय bright morning star तुझे आमी आराधना करता जेजू तुका आमी अर्घां दिता तुझे मुखार आमी सदा Lord your presence thank you for your love thank you for healing every heart कित्याक जंय सोम्याचो आत्मा आसा थंयसर सुडका आसा बाबा तुका आमी अर्घां दिता मुगलो वेळ तुज्या हातां ओपन दिता हेर एका कार्यान तुका महिमा जाव तुज्या महिमे खातीर समून तुवें आमकां रचले वेंचले लागीं हाडले बाबा तुजें आमी आराधना केलें आनी ससनाक तुज्या सांगात आमी आसतल्या आनी तूं एक बेगीनच येवचो आसाय आमकां तूं उखलून वचचो जावन आसाय तुजेर आमी आमचो विश्वास दवरले आमचे जेजू मागता बाबा जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन
आमी मागणी करया आनी सोम्या म्हज्या लागीं उलय म्हणून आमी सांगता सगळ्यात मो कितें आमचे कडेन सांगूंक आशेता जावया इल्लेशें थोडेंच म्हाका तें जाय म्हणलें देवाक कळीत आसा तें म्हाका आसता दिवं लेट द होली स्पिरीट स्पीक टू ईच वन म्हाका हर एकल्याक तो उलोवंदी युट्यूबाचेर तो उलोवंदी हांगासर आसलेल्या कडेन तो उलोवंदी म्हजे लागीं तो उलोवंदी म्हाका हर एकल्याक देव ताच्या उतरां जावन ताच्या मुखांत तो उलोवंदी आपणूंदी कितें गरज आसा खंयसर आपलीचें खंयसर कितें सांगचें आमकां कितें उत्साहीत करीचें कितें एनकरेजमेंट दिचें कितें आमकां सुटका दिचें तें सगळें सोबी ताच्या उतरां मरिफात कोणी धर्माचें सगळें करून दी म्हणून आमी मागया मोगला बाबा हो वेळ तुज्या हातात आमी समर्पण दिता आमच्या मोदेगात आराधनांत महिमा घेतलेल्या देवा आराधनाच्या मोदेगात बसका घेतलेल्या देवा तुका आमी परतून आमचे काळी समर्पण दिता आमचे लागीं तूं उलय सोम्या म्हणजे म्हाका तूं माग गोंयांत म्हूण परतून आपली मागता सोम्या आनी तें मागणी म्हाका कळोवन दी आनी म्हजी उतरां तुज्या हातोटीन घे म्हजी जीव म्हजी चिंतना म्हजी गोपनां सकयल तुज्या हातोटीन घे आनी तुका महिमा जावचे बरी मात्र सोम्या हांगासर उतार येवचे बरी तूं कर म्हूण मागता आयकतल्याक तें आत्मीक काण आनी पोशण तें जावं दी तूं आमचे लागीं उलय आमकां तूं बाळ एनकरेज कर मागता जेजूचे कुडीन आमेन आराधनाच्या विशयाक उलोवंक म्हणून हांव तयारी करनासलो पूण आयतार लागीं येता आसतना म्हाका भोगलें सोमी म्हजी ती मॅसेज चेंज करूंक आशेता आनी तें सोईंग आनी रिपींग तें वोमचें आनी लोमचें ताचे विशयान एक नव्या रितीन मुखार वचोंक आशेता म्हूण म्हाका समजलें आनी आयचो संदेश ताचोच तो भाग जावन आमी सोईंग एनकरेज सोईंग एंड रिपींग कितें आमी समजता कितें आमी वोमता तेंच आमी लोक आमी एनकरेजमेंट आमी वोमपूं जाल्यार एनकरेजमेंट आमी लोकता सगळी आमी एनकरेजमेंट करता आनी सोम्याचेर तें कितें काम आमकां सोम्यान आमच्या हातांत वचूंक दिलां तें आमी करूंक शकतले आमेन सो आज सोईंग एनकरेजमेंट आनी हाच्या विशयान ध्यान करता आसतना कोविडा विशयान आनी कोविडाच्या वेळाचेर प्रत्येक जावन ते ऑक्सिजन शॉर्टेज देर वॉज सगळी सिलिंडर ऑक्सिजन सिलिंडर खातीर धांवताले आनी आय फेल्ट द लॉर्ड सेइंग टू मी दिस इज द ऑक्सिजन दॅट इज नीडेड इन द चर्च देवाच्या सभेंत देवाच्या लोकांक देवाच्या सेवकांक आमी खंयच्या हर एकाच्या जाग्यार शिकतल्यांक सभेंत काम करच्या जाग्यार सभेंत घरांत कुटुंबांत हर एकाक एक देर इज एन ऑक्सिजन दॅट वी रिक्वायर टू सर्वायव टू थ्रायव आमी तातूंत वाडोवंक आमी कितें आमकां आपोवणें दिलां न्ही तें बऱ्या तरेन करूंक एक ऑक्सिजन तें देवा येवचें तें ऑक्सिजन ऑफ एनकरेजमेंट ताका उत्तेजन उमेदीन भरचें प्रोत्साहीत जावचें हें जावन आसा कित्याक उत्तेजन कित्याक एनकरेजमेंट कित्याक म्हळ्यार आमी एक उदाहरण दिवचें जाल्यार मासली ती उदकांतली भायर काडल्यार ती धडपडोवंक सुरू करता कित्याक ती उदकांत मात तें जिवंक जाता आमकां हर एकल्याक तें एनकरेजमेंट त्या वातावरणांत आमी आसता आसतना आमी तें स्वाभावीकपणी आमकां कितें करूंक देवान आपयलां न्ही तें करूंक आमी शकता वाय एनकरेजमेंट कित्याक म्हळ्यार देर इज समथींग ऑपोजीट टू दॅट डिस्करेजमेंट म्हळ्यार कितें उत्तेजन नातलो जागो प्रोत्साहन नातलो जागो पाठिंबो नातलो जागो मोटिवेशन नातलो जागो आनी एक काणी वाचली आयकल्ली आनी वाचल्ली म्हाका उडासा येता सैतानाचें एक वर्कशॉप आसलें आनी तातूंत हांव ताचे कडेन टूल्स आसले मस्तुपुरा ती ताणें काम करची ती टूल्स आनी तो एक ताचें एडवर्टायजमेंट करता जस्ट काणी डोंट टेक सिरियसली पूण कितें तातूंत एक लिसांव आसा की तें आमी समजोवंक शकता आनी तें एडवर्टायजमेंट केल्लें तेन्ना सकयल ते ताचे टूल्स व्हरोंक येतात ताचे
ताचे दलाली पुराय येतात आणि थंयसर एक ते टूल काय म्हणे आयुध हातेर एक ते आसले मस्त पोरणे जावन थंयसर आसले आनी थंयसर ताणें तें बरयलें नॉट फॉर सेल हे विकते घेवंक साध्य ना पूण ते तुमी पळयलें मात उरले पुरो घेवन अशें आनी ते वचून पळयतना थंयसर बरयलां डिस्करेजमेंट निरुत्तेजन ह्या उत्साह नातल्लें दयेन नातल्लें वॉटेवर सो तसंच ते ताचें थंयसर बरोवन गेलां आनी ताचें ते काण घेवंक आयिल्ले ते सांगता ते कित्याक तूं विकिनाय घेवन ते म्हणून तो सांगता हे म्हज्या त्या हातेरा पैकी सगळे सट्ट मोलादीक हातेर हें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार ते हांव उपयोग केल्ले गजाला कोणाचेर हांव उपयोग करता न्ही तांकां मागीर कांयच करूंक तांकां जायना कितें सोम्यान आपयलां न्ही तें करनातले बरी हांव तें करूंक शकता सबार सेवकांक हांव पळयता सबार विश्वासाक हांव पळयता ह्या हातेरा वरवीं म्हूण तो सांगता वाय एनकरेजमेंट कित्याक म्हळ्यार तें आसन अशें तें ताचे हातेर तें नाश जावन वचच्या खातीर देवान आमकां दिल्लें तें जावन आसा एनकरेजमेंट तर कळितांव आमकां मेळटा असले एक मारेकार अस्त्र तो आमचे विरोध तो उपयोग करता जाल्यार आमकां जाय जें कितें तें ऑक्सिजन तें एनकरेजमेंट तें आमकां खंयसर मेळटा आनी ती एक त्या एका आमी मुखार वेता आसतना आमी पळोवया कित्याक आमी डिस्करेज जाता केदाळा आमी डिस्करेज जाता आमी चिंतून की केदाळा आमकां डिस्करेजमेंट जाता पुराय आमी मागणी करता मस्त मागणी करता आनी आमी आशिल्ले तेदाळा ती एक जाप आमकां मेळना म्हणून आमकां भोगले तेदाळा कितें जाता डिस्करेज जाता की म्हाका मात आमकां सगळ्यांक जाता आनी आमकां डिस्करेज जाता परतून कितले मागचें व्हडलें बरें जाता देखून जेजून सांगलां लोकाच्या वाजेरांत आमी वाचता 18व्या अध्यायांत आमी सोडिनासतना बेजार जायनासतना ह्या उत्तेजन कळवून घेनासतना ते सेम वर्ड्स यूज करूं ना पूण थंयसर आमी पळोवंक जाल्यार थंयसर जेजू सांगता तें मेळटा म्हणसर तुमी मागोंक रावा कित्याक देव आमकां आयकोसो जावन आसा आमच्या प्रयत्नाक आशिल्लो परिणाम मेळना तें जाल्यार आमकां निराशा जाता आमकां निरुत्तेजन जाता आमचो उद्देश कोंताक पावनातले ते जाल्यार आमी मोग केल्ले तरी फाटी मोग मेळनातले ते जाल्यार दुसऱ्याक बरें करतना ताचे गुमानस्तानी करिनातल्यार मेसवणी व्यक्त करिनातल्यार जशें थोडे लिस्ट केल्ली हांगासर हांव वाचत्यार तरी एखादी आमी बरें करता आसतना तातूंत कितें कोणी सूख कोणी सोबतीत जाल्यार टिका केल्यार त्या जाल्यार आमकां तें निरुत्तेजन जाता असल्या वेळार आमी खंयसर उत्तेजन ह्या प्रोत्साहन सोदचो हे म्हजें मेन आयची टॉपीक जावन आसा कशें आमी उत्तेजीत जावचें आमकां खंयसर उत्तेजन मेळटा आमकां तेजो गोत आसा जावंक पूण आमची एक रिफ्रेशींग क्लास जावन पयलीं आमी उत्तेजन आमी सोदी जाय आमच्या सोम्या देवाक आनी ताच्या उतरांक आमकां तें मेळटा वेर डू वी फायंड एनकरेजमेंट इन गॉड फ्रॉम गॉड इन हीज वर्ड फियर नॉट म्हणून आमकां कितले बरें आयकोंक मेळटा म्हणून म्हणटात सो 365 is 366 एका दिसाक चड खरें म्हणजे ते लीप इयर आसा रे लीप इयरान ती ताकाय सद्यान ताच्या मतीन दवरून ते फियर नॉट म्हणून फियर नॉट भियेनाका कित्याक भियेनाका कित्याक थंयसर आसा मस्त पटी तो सांगता भियेनाका कित्याक भियेनाका हांव तुजे सांगात आसा भियेनाका कित्याक म्हजो उजो बळवो हात तुका तो सांबाळून धरता भियेनाका कित्याक हांव तुजो झुजारी तुज्या पक्षान हांव आसा मस्त पटी विंगड संगती तो सांगता भियेनाका कित्याक हांव तुजो देव तुका आपयलो आनी पोताक पावसो
बी स्ट्रॉंग आमी वाचता मस्त पटी आमी वाचता बी स्ट्रॉंग कित्याक देव देवाक कळीत आसा आमी थोडे फावटी आमी ते स्ट्रॉंग जावन उरना थोड्या सन्निवेशांनी त्या खातीर देव आमकां सांगता बी स्ट्रॉंग तूं बोलवंत जा तूं धैर्यशाली तूं जा बी स्ट्रॉंग डू नॉट बी डिस्मेड आय एम विथ यू आय लव यू कितले फावटी सांगता स्वामी ते लेक्याल आमी करतना आमी लेक्याल हांवें वाचूना आयकूना पूण आय लव यू विथ एन एवरलास्टींग लव ते देव परतून परतून सांगता आमकां सांगता कित्याक सांगता कित्याक तर आमी विसरता थोडे फावटी आमी निरुत्तेजन जाता आमी निरोध सांगता आमकां आयकूंक बरें जाता न्ही कोणें आमकां आय लव यू विक्टर आय लव यू म्हूण कोणें सांगतना म्हाका मस्त दोसकाय जाता म्हणजे सांगता एकलो आसा एकले आसा म्हूण सांगता आमकां देव हर एकल्याक तें सांगूंक आशेता आमी तशें जाल्ले तेका ही वील ऑलवेज हीज लव इज ऑलवेज देयर ऑलवेज देयर हर एका घडये आनी आज हांगासर कोणाय तो सांगता सांगता म्हज्या धुये म्हज्या पुता तितलेंच पुरो आमकां ते उतार येता आसतना आमच्या काळजान बगता आसतना म्हजो म्हजी धू म्हणून तो म्हाका आपयता आसतना ही इज माय फादर आज आराधन करता आसतना देवाच्या वरते प्रेझन्स म्हाका भोगलें हांवें सांगलें थंयसर त्या आराधनाच्या मोदेकांत म्हाका भोगलें कितें देव आज हे कितें करते आसा तत्मीक त्या एका वातावरण इट वॉज एन एनकरेजमेंट टू मी देवान म्हज्या काळजांत उलयता आसतना आय एम ब्रेकिंग समथींग ओवर दीस चर्च आय एम ब्रेकिंग समथींग ओवर द वर्शीप ऑफ दीस चर्च ते एक उतार म्हज्या काळजांत आसतना मातसो संतोश जालो म्हाका वी आर प्रेयिंग आमी मागते आसा तर सोमी आमकां आयकता हर एका आयतारा दीस देव एक नव्याच रितीन आमकां चलयता Amen. आमकां एनकरेजमेंट जाताली या आमी खंयचें कितें उणेपण आसलें तें पळयता आमी पळोवया देव कितें करते आसा तें आमी पळोवंक सुरू करता जाल्यार आमची पळोवची रीत सगळी बदलता देवान काळजां आपडलो ते बदलता आसतना देवान एक आशा हाडटा आसतना आमकां एनकरेज आमी उणेपण आसलें तें पळोवता तेंच पळोवन गेल्यार आमकां डिस्करेज जाता सो दॅट इज Satan's tactic. सैतान आमकां तेंच पळोवंक तो आमकां परतून व्हरता आमचे ते उणेपण कितें आसा आमची चलवणी तो पळयशें करता पूण देव आमकां आज सांगोंक आशेता आमच्या आमी मेजांत वांटेली जातना जेवणांत वांटेली जातना सगळ्यांक तेंच सांगलें कितें सर आमचे खातीर ताणें केलां एक मोल दिवन आमकां ताणें घेतिल्लें आसतना He has invested his son's life. सकट आमचे ते आमकां ताणें दिल्लें आसतना तर आमकां तो कितें सुचोवचो म्हजो हात तूं सोडचो न्हय तुजें आराधन करता म्हजें सांगाता आसा तुजें आराधन करता म्हजी चिंतना चड जाल्यार म्हजे बोवारी तूं बेडो घालता दॅट इज एन एनकरेजमेंट आज तुमी सांगूंक आशेता हर एकल्या तुमी एक निरुत्तेजनांत प्रोत्साहनांतल्या जिवितांत आसात जाल्यार तुमी आज सांगूंक येता म्हज्या पुता उठ तुजें सांगाता हांव आसा एंड आय शायन फॉर युअर लायट इज कम तुवें उठोवंक तुजे खातीर सर्व केलां पवित्रात्म्याक हांव तुजें विशेष रितीन आणकी चड तुजें तें तो अभिशेक चडोवंक हांव तयार आसा तुवें समर्पण दिता आसतना हांगासर आसा सोम्या हांव तयार आसा सोम्या म्हूण तुवें सांगता आसतना समर्पण दिता आसतना तो तुजो मोग करता म्हजो मोग करता I am for you. Psalm 118 verse 6 सांगता He is for me. God is for me. He is among those who help me. ते आमकां कळटा आसतना आमी भियेचे म्हणना Whom shall I fear? What man shall I fear? I have a plan for you, for your good. तुजे खातीर एक योजना आसा म्हजी योजना आसा त्या योजनाक तूं मुखार वयशी जाल्यार तूं कितें सुचोवंक वचोंक Jeremiah 29 verse 11 तो सांगताले I have a plan. I have a future for you. उत्तेजन आमकां हर एकल्याक जाय आमी पळयता एलिया त्या 19th chapter of Kings, First Kings रायाच्या त्या पुस्तकान आमी पळोवचें जाल्यार
just in briefly I'll touch it. तो कितें करता तो एक वक्त देवाचें ते एक काम जावचें तो पळयता त्या तो लोक सगळो देवान पयस गेल्लो तो बाळाच्या फाटल्यान तो गेल्लो तो तांकां त्या कार्मेल दोंगराच्या ते एक सॅक्रिफायस ताणें भेटयत आसतना देव एक वट्टे ताचे जैताचें थंयसर प्रकटन करता महिमेचें प्रकटन करता उजो थंयसर त्या सॅक्रिफायसाच्या वयर पडटा आनी बसमिता तें आनी ते जाल्यार सगळे ताच्या पयलें तो मागता कितें मागता लॉर्ड सोम्या तुज्या उतरा प्रमाणे तुज्या ह्या सेवकान केलां म्हणलें तूं एक प्रगट करून दाखय तुज्या लोकांची काळजां तुज्या थंय पाटीन पडटा तशी तूं कर Turn the hearts of your people back to you once again. ते ताचें मागणें जावं आसा आनी ते जाल्यार उसो थंयसर पडटा आनी ताचे उपरांत परतून तो पावसा कडेन मागता आनी पावस थंयसर पडटा जात कडेन मागणें करता आसतना पावस पडटा देव दाखोवन दिता हांव तुजे सांगता आसा देवाचो सेवक देवाचो प्रवादी तो ताच्या उतरा प्रमाणे थंयसर काम करता आसतना ताचे सांगता आसा म्हणलें तो दाखोवन दिता पूण तें कर तो पावस येता आसतना तो धांवता हें पुरां करता हें फिजिकल एक्झॉर्शन धांवले उबे जावया ऑल ते व्हडल्या एका जैतान तो पाशार जावन तें जाल्लें तें येदो व्हडलो देवाचो प्रवादी तो कितें आयकता तो जेजेबल ताका सांगता एलियान केल्ले ते सगळे आनी ताणें कशें सगळ्या प्रवादांक तालवारीन दिवशें मारले म्हूण आहाबान जेजेबेलाक सांगलें तेन्ना जेजेबेलान एका दुताक एलियासाचेर धाडलो आनी ताका अशें सांगूंक लायलें फाल्यां ह्याच वेळार जें कितें तुवें तांच्या मदल्या हर एकल्याच्या जिवाक केलें तें हांव करिना जाल्यार देव म्हाका निश्चूर शिक्षा लाव एलिया भियेलो आनी आपलो जीव वाचोवचे खातीर पळोवन धांवलो आनी तो जुदाच्या बेर्शेबाक पावलो आपल्या सेवकाक थंय सोडून तो अरण्यांत एका दिसाची वाट समजून गेलो थंय तो एका रुखाक पावता बसलो आनी मरणाक आशिल्लो ताणें म्हळें सेरोस्परा हे पुरो म्हजो जीव काड कित्याक हांव म्हज्या पुर्वजांक त्रास बरो न्हय ते एका व्हडल्या निराशेंत तो येदे व्हडलें देवाचें काम ताणें पळयलें देवान पासून सांगात दिवचो पळयलो पूण त्या एका घडये एक उतार आयिल्ले तक्षण एक बियाचें उतार आयिल्ले तक्षण तो भियान थंयसर रावतलो आमकां कितें जाता थोडे फावटी आमी कितें आयकत आसतना देवाचें काम देवाचें तें एक प्रवाद एक प्रॉमीस बसावणी आमकां येवन आमी राखता आसतना देवा आमकां थोडे फावटी थोडे आयकत आसतना आमकां तशेंच भियान घेवया म्हणटा पूण देव सांगता हांव तुजे सांगता आसा हें सगळें देवान ताका मुखार आमी पळयता तो थंयसर आड पडलो आनी रुखा पोंदा न्हिदलो पूण एक देवदूतान ताका आपडलो आनी ताका म्हणलें गॉड डजंट फॉरगेट हिज सर्वंट व्हेन ही इज डिस्करेज्ड आमेन ताच्या भुरग्यांक ताच्या लोकांक ताच्या भुरग्यांक तो त्या एका स्थितींत तो सोडूंक आशिल्लो तांकां तो पोशण दिता ताच्या उतराक ताच्या रत्न्या मुखार आराधन करता आसतना तो उठयता तो आमकां जागयता तो तसो मोग व्हरता आनी तेच आज आनी फाटल्या दिसांनी तो करते आसा हालेलुया आमच्या काळजांत ती आनीक चड आशा आसोली आनी थंयसर तो ताका विसरना आनी तो कितें सांगता एका देवदूतान ताका आपडलो आनी ताका म्हळें उठ आनी खा ताणें आपणा भोंवती दिश्ट केली ताच्या माथ्या लागीं इंगण्याचेर भाजलेली एक बाकरी आनी उदकाचें आयदन पळयलें ताणें केलें आनी तो पियेलो आनी उपरांत परतून आड पडलो पूण सरस्वताचो दूद दुसरे फावटी आयलो आनी ताका परतून ताणें आपणून म्हळें उठ आनी खा ना तर वाट तुका भोव लांब जातली तो उठलो ताणें केलें आनी तो पियेलो ह्या खाणाचे घटनायेन तो 40 दीस आनी 40 राती होरेबाक सरस्वताच्या दोंगराक सरोन गेलो देवान एका उतरा मरेपाक एका आपडण्या मरेपाक ताचें खाण आमकां दिता आसतना थोडे फावटी परतून आमकां कितेंच ना जाल्यार आमकां वचोंक साद जाता कोणी आमेन म्हणटात That's what God does. He doesn't forget
his people. तो तांकां उठयता अस्कत्याक तो बोल दिता. इस्रायलच्या प्रवादीच्या ग्रंथान आमी 40 अध्यायात पळयता आमचे फेवरेट वर्स केदाळे ही दॅट वेट्स अपॉन द लॉर्ड. ताचेर राखून रावलेल्या ताका तो कितें करता, तो ताका बोळान भरता, त्राण तो दिता, तकनातले बरी करता, धांवोंक करता, गरडा बरी उबोंक तो करता, तसले त्राण तो दिता. तरणाट्यांच्या की चड प्राय आशिल्ल्याक तांकां तो उबोंक करता, तसल्या एका त्राणान तो भरता. एक ताचे उतार, एक ताची आपोवणी. एनकाउंटर्स. When he gives the encounter, that is enough for a lifetime. But he will give again and again. आमकां तें जाय जाल्यार परतून तो दिता, आशिल्ल्यांक उकेल्ल्यांक तो दिता. तूं तसल्या स्थितीर आसाय जाल्यार आज सगळ्या कडेन एक उतार तुका सांगेन, सगळ्या म्हाका तुजी आपोवणी जाय. म्हजी ल्हान जिणी आसा तरणाटे तुळजावीर, ताका सांग म्हजी ल्हान जिणी आसा, म्हाका तें स्वस्त दिसना सोम्या, पूण तुजी आपोवणी म्हाका जाय, तुज्या वाट्यांनी म्हाका चलोवंक जाय, तूं म्हाका करपा दी. हांव डिस्करेजमेंट, हांव त्या निरुत्तेजनांत पाशार जाते आसा ह्या वेळाचेर, पूण तुवें म्हाका आपोवणी जाय. आनी ताका ताणें आपोवणी. आनी एक उदाहरण म्हाका पळोवंक जाय दाविदाच्या विशयान. 1 Samuel chapter 30 verse 1 to 6. दावीद देवाचो सेवक, देवाचो रोजानी ताच्या काळजा संगलो चक्कड जावन आसलो. ताका अभिषेक मेळिल्लो. तो मुखलो राय एक इस्रायल लोकांक, जुदेव लोकांक तांकां चलोवचो एक गोवळी जावन तो आसलो. पूण त्या एका स्थानार तो आणखी पावोंक ना. ताका देवान दिल्ल्या त्या एका स्थानाक तो आणखी पावोंक ना. आत्मीक रितीन ताका ते बसवणे प्रवादान अभिषेक सकट ताका मेळिल्ल्या वेळाचेर तो सवलत गांवची आमी पळयता. आनी हांगासर त्या एका सन्निवेशांत कितें घडलें म्हणून तिसऱ्या दिसा दावीदान ताचे मनीस जिकलागाक पावले. त्या भितर अमालेकितांनी नेगेबाचेर आनी जिकलागाचेर धाड घाल्ली. तांणी जिकलागाचेर आक्रमण करून ताका उजो लायिल्लो आनी स्त्रियांक आनी शहरांत आसलेल्या सगळ्यांक, ल्हानांक आनी व्हडांक बंदी घालून व्हेल्ली. तांणी तांचे बदल्या कोणाकच जीवशी मारूंक ना. बगार ते तांकां व्हरून गेले आनी आपले वाटेक लागले. दावीदान तांचे मनीस शहराक पावले तेन्ना ते लासून गेल्ले आनी तांच्या बायलांक, पुतांक आनी धुवांक बंदी घालून व्हेल्ली ती ताणें पळयलें. दावीदान ताचे सोबत आसलेले मनीस बोग मारून इतले रडले की आनीक रडोवंक तांकां सकत ना जाली. दावीदाच्या दोगां बायलांक जेज्रेयलाची अहिनोआम आनी नाबालाची विधवी अबिगैल हांकां बंदी करून व्हेल्ल्यो. 6वें वचन मेनली आमी थंयसर पळोवया. दावीद आतां व्हड संकटांत सांपडिल्लो, कित्याक लोक ताका फातरावचे विशीं उलयतालो. लोकां मदलो हर एकलो आपआपल्या पुता आनी धुवाची चिंता करून मनाक कळवळटलो. पूण दावीदान सर्वेस्परा आपल्या देवाक हांव धैर्य घेतलें. डिफरंट ट्रान्सलेशन्स आसात ते एनकरेज हिमसेल्फ इन द लॉर्ड, he strengthened himself in the Lord. Okay. But David encouraged himself in the Lord, his God. Okay. दावीदान आपणाक कितें आमी थंयसर पळयता. आमी पयलींच्या अध्यायान पळोवचें जाल्यार 22व्या अध्यायात आमी पळोवचें जाल्यार फर्स्ट आनी सेकंड वर्सांत ज्या आमी पळोवचें जाल्यार दावीद सावलातान धांवलो त्या एका गुहेंत तो थंयसर लिपोन रावता. 22 chapter 22. Jesus.
अब्दुल्लामाच्या दोलीक म्हणून बरयला हांगासर त्या एका केव अब्दुल्लाम्स केव ताच्या भावाक आनी ताच्या बापायच्या सगळ्या कुटुंबाक ही खबर मेळटस दावीद गाता ताव भायर सरलो आनी अब्दुल्लामाच्या दोलीक आयलो ताच्या भावाक आनी ताच्या बापायचे सगळे कुटुंबाक ही खबर मेळटस ते ताचेशी गेले वर्स 2 कश्टांत सांपडलेले रिणांत बुडलेले वा मनस्ताप आसलेले सगळे ताचे भोवती एकठांय जाले आनी तो तांचो मुखेली जालो आनी ताचे सोबे सुमार 400 मनीस आसले ह्या मनशा विशयांत आमी पळयता असले पुरा ते इंग्लिशान सांगता आउटकास्ट they were in distress and everyone that was in debt and everyone that was discontented gathered themselves unto him. The same people, yes, Moniz, they tankato tarbet karta. They become a mighty army afterwards. He trains them. Tankato tarbet karta, tanka juzari karta, tankato poshan karta, tankato surakshit sambalta. हर एक कर्ण आम्ही त्या ते आम्ही त्या 30व्या अध्यायात आम्ही पळोवचें जाल्यार तेच मनीस कितें म्हणटात 16व्या वचनांत 1 Samuel 30 verse 6 कितें सांगतात The people spake of stoning him because the soul of all the people was grieved. तेसर आम्ही पळयता हेस ताणे पोशीत केल्ले ताणे ट्रेन केल्ले सगळे मनीस तेस आज एका स्थितीक पावल्यात ताणे करतात तेस फातर उडोवंक रेडी जाल्यात पूण कितें सांगता देवाचें उतर दावीद भियेलो ना कित्याक दावीद कळीत आसलें देवान म्हाका आपयला ताणें म्हाका सोडल्या शिवाय कोणाय कितें म्हाका करूंक जाय ताचेंच उतरां किर्तनांत आमी सगळ्यांत पळयता आज आमच्या स्थितीन आमच्या जिवनांत आमी तसले एका स्थितीर आसात जाल्यार आमी उदास दवरता वेर डज माय हेल्प कम फ्रॉम म्हजें सहाय खंय तावन येता सौम्या तावन येता खंय तावन म्हजें बळ येता सौम्या तावन येता खंय तावन म्हजें उत्तेजन येता सौम्या तावन येता पयलें आमकां सौम्या तावन येजें कित्याक म्हळ्यार लोकांचेर पातळी लोकांना थोडे फावटी तें उत्तेजन मेळना आमचें तुजें आनी म्हजें आज उत्तेजन सौम्या तावन पयलें आमी थंयसर सोदया त्या वेळा आमी निराश जावचें ना ही स्ट्रेंथन हिमसेल्फ इन द लॉर्ड आनी आमी पळयता तो मुखार वचून ते मुख्या त्या वचनांत पळोवचें जाल्यार एटीन आनी 18 आमी पळयता ताच्या पयलें सौम्या कडेन तो विचारता ताणें पूण दाविदान सर्वस्पूर आपल्या देवाक लावन धैर्य घेतलें एनकरेज हिमसेल्फ इन द लॉर्ड इज गॉड ताणें आयमेलेकाच्या पुता याजक अबियाताराक म्हणलें एफोद म्हजे सरशी हाड अबियातारान दाविदाक एफोद हाडून दिलो दाविदान सर्वस्पर लागीं विचारलें हांव ह्या लुटकाराच्या पोंडाची पाट धरून वसो ते म्हाका मेळटीत सर्वस्परान ताका जाप दिली तांची पाट धरून वस कित्याक ते तुका मेळटलें आनी तूं लोकांक निवारूंक शकतलोय ओके कितें आमी पळयता दावीद ह्या सगळ्यांचें तो पळयना पूण देवाचेर ताचे दोळे तो दवरता देवाचेर दोळे दवरता आनी ताचेर देवा थंय तो एनकरेज करता देवा ते एनकरेज करता आनी तो वेता आमी पळयता 19 आमी पळयता अमेरिकांतांनी अमालेकितांनी वेल्लें तें सगळें दाविदान सोडयलें आनी दाविदान आपल्या दोगां बायलांकी सोडयल्यो अमालेकितांनी वेल्ल्यांतले कांयच नश्ट जावंक घेतले ल्हान वा व्हडू पूण पूत वा तूं लुटिंतले हेर कितेंच दाविदान सगळें फाटीं हाडलें डेविड रिकवर्ड ऑल डेविड रिकवर्ड ऑल केदारा तुजो परवसो तुजी सकत तुजें बळ तुजें उत्तेजन सोम्यातावन येता की तेदारा तुवें कितेंय कळून घेतलें जाल्यार यू वील रिकवर ऑल डोंट लूक एट अदर थिंग्स डोंट लूक एट सर्कमस्टान्सीस
देवा ते तुझे उत्तेजन ते केदाळे आसूं because my help comes from the Lord. David, how did he get that courage? Kaita untaka te bol mele. How could he encourage himself in the Lord is God? And how can we do it? कशे म्हणून चिंता तुम्ही कशे म्हणून आम्ही समजत आहोत हांव चिंता खंडीत ताच्या किर्तनाने सांगले बापडे त्यांचं तो करता कितें तो सांगता forget not his benefits ताणें केल्ले उपकार तूं विसर नाका आमी ते गायता कितलें अद्भुतां म्हज्या जिवितांत केल्या तुवें ते हांव उगडास काडटा आसतना I can encourage myself. Look back what the Lord has done. कितें सर्व देवान तुझ्या जिवितांत केलां पयलें त्या आखंडाच्या वेळाचेर त्या पिडेच्या वेळाचेर त्या एका गुण्यापण आसले त्या वेळाचेर तुवें सोम्याक उलो मारता आसतना तुका कशें सोम्यान सोडयलें कशें तुका वदक्षूण दिलें कशें तुका गूण केलें कशें तुका चलयलें कशें तुका परतून हुकूम ताणें बोळ दिवन अभिशेकान बरें चलयलें न्ही तशेंच तो परतून करतलो तुजो भरवसो ताचेर हांव ही एनकरेज बाय लुकींग बॅक गोलियता विशयी ताणें चिंतलें आसलें 17 चॅप्टरांत तें आसा गोलियता विशयी गोलियता चडशें येता आसतना ताणें पयलें तेन्ना ताचे ही ऑलवेज लूक बॅक हाव द लॉर्ड लेड हिम तो एक मोठी तो उडास करता तो सांगता गोलियता मुखार येता आसतना कितें सांगता सावला कडेन सांगता सावला कडेन तो सांगता म्हाका ताणें आस्वेलाच्या हातांतले सिंहाच्या हातांतले म्हाका ताणें सोडयलें म्हज्या सोम्याक आनी तसो सोमी म्हाका ह्या सुन्नती नाटलेल्या त्या हातांतले म्हाका सोडयतलो हालेलुया तशें म्हूण सांगता कित्याक ताचो बरवसो सोम्याचेर आसलो ताच्या बोळाचेर न्ही ताच्या जाणवायचेर न्ही ताणें पयलें कितें केल्ल्याचेर न्ही पूण तो सांगता सोमी म्हाका सोडयतलो द सेम लॉर्ड who preserved me तसो म्हाका तो सुटयतलो म्हाका जगयतलो आनी दावीद ह्या गोलियता मुखार येवन रावता आसतना आमी पळयता 17व्या अध्यायान फर्स्ट सॅम्युएल 17 आमी पळयता कशें ताचे कडेन तो झुजता आनी तो सांगता देवा तावन तो सांगता प्रवाद कर्म तो सांगता कितें आज तुजें तें शीस सोमी म्हज्या हातांत दितलो आनी तुजें मास हांव ह्या सुकण्याक खाण जावन दितलो ही रिमेंबर्स दॅट इज हाव ही एनकरेज हिमसेल्फ इन द लॉर्ड इज गॉड आमी ते उदास काडचे म्हज्या कश्टाच्या वेळाचेर सोम्या तुवें म्हाका म्हज्या सांगात रावून म्हज्या पिडेच्या वेळाचेर म्हज्या दुखाच्या वेळाचेर कोण म्हजी ती मोगाची ती जाणून घेताच्या त्या वेळाचेर सक्कड मुक्तले म्हणून हांव चिंचा त्या वेळाचेर तूं म्हज्या सांगात रावलोय तुवें म्हाका देण दिली तुवें म्हाका उखल्लें तुवें म्हाका बोर दिली तुजी कृपा म्हजेर वतली आज पर्यंत म्हाका तुवें सांबाळलेलें एबेनेझर फर्स्ट सॅम्युएल चॅप्टर 7 वर्स 12 आमी पळयता कितें थंयसर तो सामुएल ते फातर थंयसर घालता आनी थंयसर सांगता तो त्या फातर आनी देवाचे नांव तो उलो करता एबेनेझर कितें ताचें उतर त्या उतराचें नांव अर्थ तस्मा The Lord has helped us thus far. येदो पर्यंत सोम्यान म्हाका चलोवलेलें आज कितेंय तूं विसरलें जाल्यार आज एक उतार तो उडासलो एबेनेझर सोमी म्हजो येदो म्हजो सांबाळलो म्हाका मुखार तो व्हरलो कितें ताणें म्हाका खंयच्या खातीर ताणें म्हाका वेंचला खंयच्या खातीर म्हाका ताणें आपयला कितें तो उलयला ही वील परफॉर्म इट हालेलुया तो करतलो कित्याक तो विश्वास देव जवळ आसा कशें आमी आमकांच सोम्यातय आमी एनकरेज करता कशें म्हळ्यार ताणें येदो म्हजो सोडूंक ना म्हाका ताणें वाचायला केदाळे म्हजे सांगात तो आसतलो आनी ताणें आपयला जाल्यार तो तें फुलफील करतलो दॅट इज हीज प्रॉमिस तो करतलो देखून ताचें थंय आमी उत्तेजन करचें लॅमेंटेशन बाय recalling his faithfulness in the past येदो पर्यंत ताचे विश्वासीपण फाटल्या म्हज्या जिविताच्या त्या घडीतांनी हांव तो उडास करूं जाल्यार हांव वी लेड एंड डिलिवर्ड इन द पास्ट फ्रॉम द एनिमीज लायन्स एंड बेर्स गोलायथ सॉल एंड फिलिस्टीन्स सावलाच्या हातांतलेंय ताणें म्हाका सोडयलें येदो म्हजो जिवाच्या फाटल्यान तो धांवडावन येता
पूण तरी सगळ्यांक म्हाका सांबाळला आनी तशें करता आसतना दाविदाचे एक ताचें कॉन्फिडन्स देवा तें आसलें म्हणून दाखोवन दिवचें तो कितें करता की म्हळ्यार सावलाचेर तो हात उखलना सावलाक मारचेंच ताका अवकाश मेळ्ळ्यार तो करिना आमकां कितें दिसांव थंयसर आसा don't take things in your hand let God fight your battles देवाक हांव तुजें तें बोळ तें घे देव तुज्या खातीर झुजतना तुवें झुजलें तें तातूंत जैत तुका मेळटलें सोम्याचो शाश्वत मोग तो केदींच सरळ लॅमेंटेशन्स प्रलाप तिसऱ्या अध्यायात 22 वचन आमी वाचता आमी गायता हाऊ डू वी एनकरेज आवरसेल्व्स इन द लॉर्ड हे सांगून असो मोग विश्वासी मोग तो केदींच सरना ताचे विश्वासीपण ते केदींच ते मुक्त बसना केदें वर्ते देवा तुजें विश्वासीपण म्हजें तें जेरमाया सांगता तें सांगूं जाल्यार आमी उडास दवरूं जाल्यार आमी उडासाक हाडूं जाल्यार ताचे उपकार आमी नियाळू जाल्यार आमकां थंयसर एनकरेजमेंट आपापलीच येता कालच्या आयतारांनी तुझ्या मोगात हांव म्हाका कोणाक प्रगट केली तुझ्या मोगात हांव म्हाका कोणाक केली हालेलुया कोणूच ना कांयच ना तुवें म्हजो मोग केलो आमी गायलें तें सत देवाच्या उतराचेर उतर आमी घेत आसतना वेर डू वी गेट आवर एनकरेजमेंट इन हीज वर्ड इन द सॉंग्स दॅट आर बिल्ड अपॉन हीज वर्ड ते आमी गायत आसतना so when we sing his song his word that encouragement comes because आज आमी उडास दवरल्या ताणें कितें केल्लें तें ताचो मोग ताचें फेथफुलनेस ताची सकत आमचे थंय काम करची ताचेर आमी पातयेत आसतना आमचे थंय काम करची सकत ती केदींच उणें जावना केदींच बदल नातली ती सकत जीसस इज यस्टरडे टुडे एंड फॉरएवर इज द सेम म्हणून सांगता आमी ते पातये उडास दवरल्या एस्पेशली आमकां कश्टाच्या वेळाचेर ताका आमी सांगया पवित्र म्हाका तूं तें बळ तूं दी म्हाका तुजो पातयेर तूं सडय ह्या वेळाचेर कित्याक ह्या वेळाचेर हांव वचत समज आनी त्या वेळाचेर तो ताचें कान परतून हात दिता ताच्या दुताक धाडलं कशें ताका ताणें केलें न्ही तशेंच देव वचो पांय आमचे चिकला पांय सारके बदलून उंचायेक उतराचें केलें आमी तें गायता उलयलें खंयच्याय डिफिकल्ट सिच्युएशनांत यू सिंग दॅट हबाकुकाचेर तें करता हबाकुकान म्हणचें तें तो म्हणटा पांय म्हजे चिकला पांय सारके बदलून उंचाय उतराचेर करता आमी तें गायता दुस्मान म्हजे मुखार सोलमोनें कोणाचेर करताय आशिर्वाद आनी कृपा सदांकाळ लाभतेली ते सत्संग आसा देवाच्या उतराचेर तर उत्तेजन म्हाका खंय पावन मेळटा देवाच्या उतराक हांव मेळटा Another thing I want you to remember today is about Barnabas. कोणाक कसं Barnabas नावाचे अर्थ उत्तेजन असो इंग्लिशान सांगता सन ऑफ एनकरेजमेंट बार्नबास आज खंयचें विसरले जाल्यार थोड्या संगती हांव सांगता तें विसरनाका एक हांव तें मुखार सांगूंकेचें तें उतार स्क्रिप्चर आयसाया 50 वर्स 4 आनी एक एबेनेझर आनी एक बार्नबास तें विसरनाका बार्नबास मीन्स सन ऑफ एनकरेजमेंट सन ऑफ कम्फर्ट एक घुसवण दिवचो तसलो एक उत्तेजन दिवचो तसलो उत्तेजन दिवचो पूत तुज्या घरांत उत्तेजन दिवचो पूत की तूं तुज्या कुटुंबाक तुज्या बापायक तुज्या आवयक तुज्या सगळ्यांत तूं उत्तेजन दिवचो आत्मीक पूत गी आत्मीक दूध गी आमचे आज आमी विसरले तो गेल्ले कडेन सगळ्यांक तो ही वॉज एन एनकरेजमेंट मनस्तापासूनय तो सारको कसो तो एक समाधान बुजवण असो कसलो आमी आज सांगया सोम्या कडेन सोम्या म्हाका आज तें एक देणें तुजें हांव तें दी ऑफकोर्स तो दिता थोड्यांक दिला जावं आमी उपयोग केला थोड्यांक कितें तरेन दिल्लें
Barnabas, son of encouragement, उत्तेजन होतं. The second thing that I want to secondly declare it भगवंतरा दुसरी संगत आम्ही देवात आहोत त्याच्या उतरत आहोत त्याच्या आणि केलेल्या उपकार ते नियाळ करणं मी म्हळे आता देव आमकां उत्तेजन दिता ताच्याच लोकांत आहोत ताच्याच लोकांत आनी आमकां तो आपयता तशें करून एकामेकाक आमी करूं सभेक आमी करूं घरांत आमी करूं to be sons of encouragement through his people. How else, where else we get encouragement? In the company of his people. तर आम्ही कशा असं काही म्हणून देवाच्या उतार आमकां सांगता ती थोडी उतरां आमी मुखार आमी पळोवया. Yes, having said that, let me go to the scriptures. 1 Thessalonians chapter 5 verse 11. First Thessalonians chapter 5 verse 11. In English, as another compare करना भाषा. Wherefore comfort yourselves together and edify one another. कोण सांगता? अशें आसता तुमी येदोळपर्यंत केला तशें एकामेकाक धैर्य आनी सहकार घेवन फुडें सरा वा उत्तेजन तुमी दिया. धैर्य कशें दिवचें? उत्तेजन दिवन धैर्यान भरचें. सोमी तुजे सांगत आसा हांव तुजे सांगत आसा सोमी विश्वासी जावन आसा सोम्यान तुका आपयला सोम्यान बसायलें तो तुका करता. This is how we edify one another. Comfort yourself together. Wherefore comfort yourself together. तुम्ही सांगता तुमच्या त्या मंडळीत तुमच्या त्या जमातीत तुम्ही एकामेकाक आदरण दिया उत्तेजन दिया. Hebrews chapter 3 verse 13. सर समा क्लियर असं ते सर Hebrews 3 it says exhort one another daily while it is called today lest any of you be hardened through the deceitfulness of sin. बदलाक पवित्र पुस्तकान आज म्हणलो दीस तुमकां आसता पर्यंत सदांच एकामेका उत्तेजन दिया. अशें पातकांच्या पासाक पडोवन आपले काळीजतांनी दारूण करीन अशें तुमी आडायतल्यात. ओके बरें आसा काय कोंकणींत हांगासर पूण हांवें पयलीं ते इम्पोर्टन्स दिवचें फस्ट पार्टाक तातूंत सांगता सदांच केदां सदांच देव आमकां कृपा दिवं सदांच एकामेकाक उत्तेजन दिवचे खातीर. चॅप्टर 10 वर्स 24 and 25 हेब्रेवाक 10 अध्याय 24 and 25 एकामेकाचो मोग करूंक आनी दया करून आदारूंक कशें उत्तेजन दिवचें ह्या विशयांत साधन सगळ्या. लेट अस कन्सिडर वन अनदर. वी गो बॅक टू consider one another to provoke unto love and to good works. I like that translation. Provoke unto love. आम्ही कोणाय की उसंबळ करी जाल्यार सुख संगती खातीर न्ही. What it says? Provoke unto love. मोग करूं एकामेकाचो मोग करूंक आमी एकामेकाक प्रोवोक करया म्हणून सांगतात. सो 25 ते सांगता आमच्या मध्ये चालू असलेली आमच्या मध्ये चालू असलेली सांगताची सवय आम्ही सोडची नाही. थोड्यांनी ती सोडल्या निजाकी आम्ही एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दिजय कित्याक सोम्याचो दीस लागीं पावलेलो तुमी पळयतात. जोशुआ 1:9 आमी ते ऑलरेडी कोट केला. एफएसकाराचे पळय आमी एफएसकाराक 4 अध्याय 15 आणि 16 आणि वर्स 29 ऑल्सो. एफएसकारा
बघा माया मोगान सत पाळून आम्ही हर एक रीतीन आमच्या मस्तक क्रिस्तते वाढायचे बट स्पीकिंग द ट्रूथ इन लव इंग्लिशात सांगता स्पीकिंग द ट्रूथ इन लव may grow up into him in all things which is the head even Christ तर काय म्हणता सत तुम्ही उलोवन माया मोगान तुम्ही सत उलयले सत असल्यार आमी कशें उलयले सत देवाचें उतार ह्या खंयचीय आमी सत आसले तरी एक सत आमी कशें उलयचे मोगान उलयचे म्हूण सांगता तर आमकां हर एकल्याक म्हाका उतार उलयतल्याक उतार दितल्याक आमकां एक हांगासर लिसांव आसा कितें मोगान तें उलोवप म्हूण सांगता तर उत्तेजन जायलें जाल्यार तें मोगान आमी उलयचें सगळी कूड ताचेरच बांदून हाडल्या ताचे वरवीं सगळे सांदे एकच घडावळींत एकामेकाक एकवटून सगळी कूड घडोवन येता तरी एक सांदो आपआपलें काम करतना ती कूड वाडत आनी मोगान बांदत वता मोग ऑर्थोपेडिक्स काय म्हणतात ऑर्थोपेडिक्स ते आमच्या कुडी विशयान स्टडी करचे हाडांचे आनी हाडांचे प्रत्येक जावन स्टडी करतना थंयसर ते जॉयंट्स आसता एक फ्लुईड आसता आयकलो थोडे शिकयल्यान कळत आसा की कोणाक थँक यू सायनोवियल फ्लुईड येस सायनोवियल फ्लुईड आमी म्हणटा मोग जावन आसा तो सायनोवियल फ्लुईड आमी कितें जावन आसा सांदे आनी ते लिगमेंट्स सकयल सांगात आमकां सांबाळून दवरसोक सायनोवियल फ्लुईड जावन आसा मोग ते जाणां मोग थंयसर आसा की ते जाणां ते हाडां एकामेकाक लागून दुखसेना प्रायस्तांक आमकां दोत आसा थोड्याक म्हाका जावं ना देवाचें दयेन पूण प्रायस्तांक दोत आसा प्रायस्तांक थोडीं घरां आसात तांच्या पांयाक त्या गांठींनी कितली दूख आसा ती एकामेकाक लागतना ती दूख सोसूंक जायना तसली मोग जावन आसा ते तसली दूख सगळ्यामध्ये येनातले बरी सांबाळचे तसले मोगा विशयान देव आमकां सांगते आसा ते मोग आमी देवाचो चड आनी चड आमकां वाळोवंक आमी सोडया पवित्र त्या मुखांतर फाटल्या आयतारा इतल्या आपुरबायेन देवान आमचे लागीं उलयलो तो मोग पवित्रत्यान आमकां दिवचो आमी ना म्हणूंक जायना तो आमी घेवया आनी तें प्रतिस्पंदन आमचे तावन वाळोवंक तो आमी सोडया त्या दरान आमी एकामेकाक एनकरेजमेंट दिवंक आमी शकतले हांव निरुत्साह प्रोत्साहन घातलें वातावरण हांगासर आसचें ना तशें जावंक आमची पेसावणी जावनी आनी आमी मागया एफेसियन्स चॅप्टर त्या चॅप्टरांत वर्स 29 आनी आमी मुखार वाचया सोयिंगा विशयांत आमी शिकता आसतना आमी पळयल्लें तें पाड उतार 29 पाड उतार तुमच्या तोंडांतल्यान भायर सरना जावं उपकाराक पडटा तें आनी सार्थक जाता तें उलोवणें मात्र उलया अशें आयकल्ल्याक तें बऱ्याक पडटलें एडिफाय करचें तसलें उतारें लेट नो करप्ट कम्युनिकेशन प्रोसीड आउट ऑफ युअर माउथ बट दॅट वीच इज गुड टू द यूज ऑफ एडिफायिंग दॅट इट मे मिनिस्टर ग्रेस अन टू द हियरर्स ती देवाची कृपा ती मेळचे बरी ते करून तें उतार ताचे थावन आयिल्लें तसलें उतार मात्र आमी तें बऱ्याक पडचें उपकाराक पडचें एनकरेज करचें उत्तेजन दिवचें तसलें उतार आमचे थावन येवं दी म्हणून हांगासर बरयलां देवाच्या पवित्रत्म्याचें मोल तुमी दुखयनाकात कित्याक आमकां सुखां दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची म्हूण कळीत जावचे खातीर त्या सगळ्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारलें दुस्मनकाय राग आनी क्रोध तुमी सडा हंकारी उलोवणें निस्पुचार आनी एकामेकाची निंदा हे सगळें तुमी पयस करा बदलाक एकामेकांतय दयाळायेन आनी कनबळायेन चला क्रिस्तांतय देवान तुमकां बक्षिलां तेच परी तुमी उदार मनाचे जावन एकामेकाक बक्षया रोमन्साच्या पयलें आनी पाटी येते आसा एका फिलिपिकारांचे बरयल्लें पत्र आमी पळोवया चॅप्टर 2 वर्सेस 3 to 4 एफएसच्या उपरांत पाटीने सॉरी
स्वार्थक पडून वा पोकळ दौलते खातीर कसलेंच तुम्ही करिनाका बगर खालत्या मनाचे जावन हेरां तुमचे प्रास चड बरी म्हणून तुम्ही लेखा तुमचो स्वंतदाय पळयनाका बगर हेरांची बरेपण तुम्ही सदां तेदा आमी एनकरेज करूंक शकतले. Romans chapter 14 verse 19. हांगासर इंग्लिशाकडे कंपेर करून भाशा किताब कोंकणीत सुदारणा सांगिल्लें. Let us therefore follow after the things which make for peace and things wherewith one may edify another. परतून थंयसर सांगता एडिफाय म्हळ्यार ते बांदचें ते बोळ दिवचें दैर दिवचें उत्तेजन दिवचें तें जावन आसा. तर समाधान हाडटल्या आनी एकामेकाक उत्तेजन दिवंक जातल्या संती खातीर आमी चड वावुरले. तर देव आमकां कुमक करून दी तशें करचे खातीर. आनी Isaiah 50 verse 4. आमी ही सर उतरां आमी उडासान दवरता जाल्यार we will be sons of encouragement. ते कसले पूत कसलो पूत उत्तेजनाचो पूत. आमी उडास दवरया उत्तेजनाची दू म्हणून उडास दवरया आमी उत्तेजनाचो पूत म्हणून उडास दवरया उत्तेजनाचो सेवक म्हणून आमी उडास दवरया. Isaiah chapter 50 verse 4. The Lord God had given me the tongue of the learned, that I should know how to speak a word in season to him that is weary. He waketh me morning by morning. He waketh mine ear to hear as the learned. ततलेल्याक दैर दिवचें एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावच्याक सरस्पर देवान म्हाका एका शिसाची जीब दिल्या. एका शिसा भाशेन आपणाक जीब दिवंक हर सकाळी तो म्हजो कान जागृत करता. सरस्पर देवान म्हजो कान उगडला. कितें सांगता आरंभाचेर थंयसर सांगता ततलेल्याक दैर दिवचें एक उतार सांगूंक हांवें जाणा जावचे खातीर. आमची आशा जावन ह्या सगळ्यांक सोम्या म्हाका एक ब्लेसिंग कर. कोणाक तुमी तकलेली आसात जाल्यार तांकां एक तसलें उतार दिवंक म्हाका तूं साध्य कर. म्हाका तूं दाखोवन दी आनी म्हजें कान तूं उगड. म्हजें कान तूं उगड. न्ही खबरो आयकूंक बगार तुजो तालो आयकूंक म्हजें कान तूं उगड. खंयची गरज आसा म्हणलें तें तुज्या आत्म्या द्वारे तें हांवें आयकूंक आनी तें घेवंक आनी थंयसर त्या गरजेक हांवें पावोवंक म्हाका तूं साध्य कर. मनशाक आयकोवच्या की चड तुका आयकूंक म्हजें कान तूं उगड. कित्याक शिसाची जीब म्हाका दिल्या म्हणून हांगासर सांगता. कित्या खातीर दिल्या तकलेल्याक दैर दिवचें उतार. ए word to speak a word in season to him that is weary. In season ज्या एका गरजेच्या त्या वेळाचेर ती अति गरज आसच्या त्या वेळाचेर सोम्या म्हाका तूं उठय आनी म्हाका तूं धाड. म्हाका तूं सांग कोणा कडेन सांगासी कोणा कडेन तें उतार दिवचें. लॉर्ड मेक मी ए ब्लेसिंग. आनी आखेर करता आसतना 2 संती नेहमायाच्या त्या बुकांत आमी ते सबार वेळ म्हणसर ते आमी स्टडी केली हप्त्याक आमी पुरा थंयसर एक संगत आमी उडास दवरूंक फावो ह्या वेळाचेर ह्या संदेशाचें ते आमकां येत आसता. थंयसर कितें जाता तो मागणें करता नेहमाया मागणें करता आनी ताका चड फेवर मेळटा आनी तो बांदूंक वता. तांचें कितें पुनर्निर्माण करूंक पागोर आनी तें दोनी पुनर्निर्माण करूंक पळयता. आनी चड लोक ताका आयकता आनी सांगता लेट अस रायज अप एंड बिल्ड. आमी सांगता मेळोन आमी तें बांदया सगळ्याच्या नांवा खातीर महिमे खातीर आमी पुनर्निर्माण करया म्हणून ते सांगता आसतना दुस्मान एक थंयसर आडखळी हाडूंक सुरू करता. आडखळी ते भायर तामतो हाडटा आनी आडखळी भितर तामतो हाडटा. भितर तामतो कसले आडखळ
वस्तू असतात पूण एक आमी आईच्या संदेशाक लागू जाल्ले कितें आमी पळोवंक येते डिस्करेजमेंट कित्याक तांचे भितरले पळोवंक लागले तांणी आयकलें दुसऱ्या दुस्मानान आयकलें ते म्हणटात कितें एक कोलो सयत त्या तुवें बांदच्या त्या पागोराचेर सडात जाल्यार तो कसो वयतलो आनी तुमी थंयसर तुमी चिंतिनातल्या घडये ते तुजे वयर येवन पडटले आनी तुमी कोणी सुटचे ना हें सगळें आयकत आसतना ते बियाचे ते उतार आयकत आसतना लोक भियोंक लागलो आनी ते डिस्करेज जाले ते डिस्करेज पूण त्या वेळाचेर नेहमाय तांकां ताच स्थितीन सोडूना तो मागणी करी लागलो तांकां चॅलेंज करी लागलो आनी ते तो सांगू लागलो एका हातान तर तुमी काम करा आनी एका हातान तुमी आयुध घेवन तुमी झुजोवंक तयार आहे तुमच्या दुआ खातीर तुमच्या बायलां खातीर तुमच्या भुरग्यां खातीर झुजोवंक तुमी तयार रावा म्हणून सांगलें तर आज ते डिस्करेजमेंट सगळे भितर येवंक आमी सोदचें देव एक काम करते आसा आराधनात देव काम करते आसा ताका आमी समर्पण दित आसतना आमी आमची आशा ताका आमी दिते आसतना देव व्हडलें काम आमचे मदें करतलो आमकां तो उपयोग करतलो जर एक आयदन ताका समर्पिल्लें तो उपयोग करतलो एक आज आराधनाच्या मदें ताणें दिल्लें ते एक बसावणी दी ते ब्रास हेवन्स बींग ब्रोकन ते आड रावचे दिसता ती ताम्राचे कन्नडान सांगता ताम्ರದ आकाश ब्रास हेवन्स ते पितलाचे बोळा म्हणजे थंयसर पळयात तुमी ड्यूट्रोनॉमी चॅप्टर 32 somewhere ताम्ರದ कदा ओके सो आकाश ताम्ರದ आकाश ते एटमॉस्फियर देर इज ए ब्रेकिंग सो आमी पातयेव आमी आमचे आराधन बरी एक कोटी पेशन्स जावं दी आनी दिसोड बरें जावं दी सोम्याक मेसवलें जावं दी सगळ्या काळजाचें जावं दी म्हणून आमी आशिल्ले सो हें म्हणजे तुमकां एनकरेजमेंट जावन आसा एनकरेजमेंट आमी सोम्याक आमी पळोवया कशें ते मोईजे त्याचा हात तो त्या पर्वताचेर उखलून धरून रावले तेन्ना त्या दुस्मानाक ती सोलवणी आयली की तशेंच आमी एकामेकाचे हात आमी उबार धरया सोलवता म्हणटा आसतना डिस्करेजमेंट दिता आसतना एकामेकाक आमी एनकरेज करतले जावं आनी आखेर करता आसतना हें सांगूंक आशिल्लें हांगासर सेवा करतल्या तोरियेकल्याक because this is a message of encouragement आमकां कितले एनकरेजमेंट आमकां लागून जाला पासून रोकात जावन मॅसेज जावन म्हजें जावन जालां जावं येत तुमकां तुमचें नांव आमकां जाता आराधन करतल्याचें नांव मागण्या झुजारी आमचे मदें कितले जाण आसात कितेंय ह्या सगळ्यांचें जावचें जाल्यार त्या मागण्या झुजाऱ्यांच्या मागण्या बदलावन येवचे जाल्यार ते मागण्या झुजारी त्या दिम्याचेर पडोवन काळजां थावन ते उमाळून आमी म्हणटा आसतना ते सोबीत थंयसर काम करता आराधनाचे this church let it be known as a worshiping church in truth and spirit that will manifest the presence of God तसलं एक आराधन हांव पातयता सगळ्या त्या उज्जीवन येवच्या हर एका त्या जाग्याचेर worship plays a major role when hearts surrender and stay before God in that atmosphere of worship म्हळ्यार कंपाक घेवचें न्ही आमी केन्ना तें समजत तें केन्ना आमकां तें कळटा it is the condition of our heart how we maintain it before him देवाच्या मुखार राखून ताकाच फावो जावचें तसलें आराधन दिवचें एक आराधनाचें टीम आमचें जावं आराधनाची मनशां आमी जावया and I want to appreciate असलें एक साध्य करूंक हांगासर आराधन चलोवच्या हर एकल्याक समर्पण दिवच्या हर एकल्याक हर एक इन्स्ट्रुमेंट केच्या हांगा आनी ते सिस्टम यूज करतल्याक ह्या हॉलाचें मेंटेनन्स करतल्याक हांव नांवां काडना पूण रिमेंबर हर एक खंयची सेवा आमी देवा खातीर करता हर एक देव विसरना he is faithful he sees everyone हर एकल्याक हांगा कम्युनिटीची तयारी करची घरा जावं हांगा जावं तुमचें जावं नितळाय करची जावं चेर अरेंज करचें जावं हर एक गॉड इज नॉट अ डेप्टर टू एनीवन तर तूं उडास दवर कोणीय तुका पळयना जावं पूण एकलो पळोवचो आसा
काळजा पळोवचो आसा, दाविदाक पळयल्लो आसा, मरियेक पळयल्लो आसा आनी तो आमकां ताचें नांव आमकां एक बरें उतर एप्रिसिएशन तें मेळ्ळा जाल्यार थँक्स करूं. सो देखून आज तुमकां हर एकल्याक एनकरेज करून हांव शकता आमकां कितें सोम्यान दिलां आमी तें ताच्या महिमे खातीर उपयोग करून आमी मुखार गेली. God's people shall be volunteers in the day of His power. Psalm 110 verse 3 सांगता, कोंकणीत तें ना तें इंग्लिशांत तें सांगता, God's people shall be volunteers in the day of His power. तर आमकां कितें सोम्यान दिलां तें आमी खुशेन हाडया, वखदा एक फोर्सा खातीर न्ही, आमी तें हाडया सोम्या तुका महिमा जावचे खातीर, तुजी ती महिमा हांगासर ह्या शहराचेर पडचे खातीर, ही सभा तुज्या महिमे खातीर ती उरचे खातीर हांव तुका समर्पण दिता, देणे तुज्या पांय तळा दिता, तुज्या त्या वेदीचेर समर्पण दिता. पूण आज आमी ताका सांगया आनी तो आमकां आज एनकरेज करता आसतना आमी एकामेकाक एनकरेज करचें सांगया. आमी उबे रावन या मागणी करूया. Thank you, Jesus. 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 Thank you, Lord. Bokra Baba. तुझे प्रेजेंस हांगासर आमकां तुवें दिल्ल्या खातीर तुका आमी अर्घ दितो बाबा. आमकां तुवें वेंचलय, आमकां तुवें उपयोगचलय, तरी एकल्या देवा तुजी देणी तुवें दिल्या त्या खातीर तुका अर्घ दिता. तरी एका मागण्या झुजाऱ्याक खातीर तुका अर्घ दिता, तरी एक वर्शीप लिडरा खातीर तुका अर्घ दिता बाबा. तरी एक काळी हांगासर आसले सपोर्ट सिंगर्स जावं दी, म्युजिशियन्स जावं दी, तुका समर्पित केल्ली हर एक आराधना तुका बेस्ट जावचे खातीर एक काळीज आसले समर्पण केल्ले नांवा खातीर न्ही, मगर तुका महिमा जाय जाय, तुका गरजकाय मेळ जाय, तुवें पळय जाय, तुका म्हणून सांगचें कसलें दिल्ल्या तरी एकल्या खातीर आनी मुखार दिवच्या त्या सगळ्या खातीर. लॉर्ड आय थँक यू इन एडवान्स बाबा. एक मुंगड रितीन तुका अर्घ दिता, कित्याक तूं हांगासर हाडटलोय सबाराक अभिषेकांत तूं हाडटलोय, इंस्ट्रुमेंट करतल्याक वर्शीप लिडराक बाबा साऊंड सिस्टम ऑपरेट करतल्याक तूं धाडटलोय, हांगासर हाडटलोय बाबा. आमी तुका पळयता, भावार्थाक तुका पळयता बाबा. आमकां तरी एकल्याक तूं एनकरेज करताय, तुजेर आमी फाटीत आसतना आमी आमचे खंयचे ते एक प्रोत्साहनांतलें सुकल्लें जिवीत आमचें आसा जाल्यार बाबा तूं आज आमकां तूं सांगता आसतना तुजें उतर आमी घेता सोम्या. तूं आमचे सांगता आसाय, तूं आमकां विसरूंक न्हय. त्या एलियाक तुवें कशें खाण दिलेली तशेंच तूं आमकां खाण दिते आसाय हांगासर सोम्या. आराधनेच्या वेळाचेर तूं आमकां आपडटाय, तुज्या पवित्रत्वाक तूं आमच्या वयर आमकां आपुणूक तूं करताय, आशा तूं जागयताय सोम्या. एक अत्रेक तूं आमकां दिताय, त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. तुजे भायर कितेंच आमकां ना सोम्या आनी आमकां नाका म्हणून आमी सांगता बाबा. तूं आमकां एक बरी एकल्याक आमकां कितें आमकां तुवें आपयलां तें करूं आमकां तूं साध्य कर सोम्या बाबा. कोणी हांगासर डिस्करेजमेंटान आसा जाल्यार बाबा तूं तांकां आपण, तुजें उतर तांकां ते खंयचे ताळी घेजय ते हायलायट तूं कर सोम्या बाबा. आमकां हर एकल्याक ह्या सगळ्यांक मेक अ सन्स ऑफ एनकरेजमेंट, daughters of encouragement सोम्या. बारनबास आमकां तूं कर बाबा. आमकां ते शिसाची जीब तूं दी, शिसाचें खाण तूं आमकां दी सोम्या बाबा. ब्लेसिंग जावचे खातीर आमचें तोंड आमी उगडटा आसतना बाबा कोणाय की ते पाडाक पडचे उतर आमच्या तोंडांत आमी येनातले बरें तूं कर सोम्या. म्हाका एक आशिर्वाद जाय कर, म्हाका तूं एक आशिर्वाद कर सोम्या. आमकां हर एकल्याक तूं आशिर्वाद कर बाबा. ह्या उतराक आयकून एक प्रतिक्रिया दाखोवच्या युट्यूबाचेर आसल्या की तांकांय तूं आपड सोम्या. एकल्याक घरांत आयकच्या तांकांय तूं आपड सोम्या बाबा. ह्या सभेंत हांव तुजी महिमा ती प्रकट जावं दी. ह्या सभेंत तुजें तें ऑक्सिजन एनकरेजमेंटाचें ऑक्सिजन हांगासर दरबस्त तें मेळों दी सोम्या. हर एकल्याक तें मेळों दी. ते कोणूच एक ते आउट ऑफ ते मास्कली ती उदकांतली भायर काडले बरी कोणेच जायनासतना म्हाका तुज्या त्या उत्तेजनाच्या त्या वातावरणांत हर एकल्यान संतोशान आपणाक कितें तुवें आपयलां न्ही तें हर एकलो करूंक ते सिनोवियर फ्लुइड मोगाचें तें सिनोवियर फ्लुइड आमचें तें दरबस्त आसूंक सोम्या. हर एक घर्शण तें हेच्या खातीर तूं काम कर बाबा. बाबा तुका महिमा जावं दी ह्या सगळ्यांत, तुका महिमा जावं दी ह्या सगळ्यांत सोम्या. तुका महिमा जावं दी आमच्या हर
एकल्या तरी सोम्या आमकां सर आमच्या हर एका सेवेंत तुका महिमा जावं दी सोम्या आमच्या आराधनांत केदाराय तूं बसका घेवन नवे नवे संगती तूं कर सोम्या तुजी देणी ती एकामेकाच्या बऱ्या खातीर सगळ्याच्या बऱ्या खातीर ही दिल्ली ती देणी ती उक्ती जावच्या खातीर उगडापी जावच्या खातीर ती परत्यान वाडच्या खातीर तूं काम कर सोम्या उठय तूं हर एकल्याक तूं आपोव तुका महिमा दिता तुका अर्घ दिता तुज्या प्रेझन्सा खातीर आनी ते प्रेझन्स तूं चड दिताय त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता ते ब्रास तूं शॅटर करताय सगळ्या करते आसाय केलाय पळय आनी करते आसाय आनी ते खाण उडयतलोय तूं आनी आमकां एक ओपन हेवन्स ते उक्ते तुजे आशिर्वाद वाडचे तसले तुजी महिमा पळोवप सादी जावचे तसले एक वातावरण तूं आमकां दितलोय म्हणून आमी पातयता तुका आमी पळयता तुका आमी आमचे ताळे उबारता आमचे काळीज उबारता आमची सेवा तुज्या हातान समर्पण दिता बाबा हांगासर आसली हर एक कितें सेवा करतात ती हर एक आमी तुज्या मुखार उबारता सोम्या आशिर्वाद कर सोम्या आशिर्वाद कर तुज्या आयदनाक हर एकाक तूं आशिर्वाद कर तुज्या महिन्या खातीर उपयोग कर मागता हांव जेजूच्या पवित्र नांवान आमेन आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आमच्या बापाचो अपरिमीत मोग आनी पवित्रत्वाची चलोवणी आमचे सगळ्याचे सोबे आज आणि सदां काळ ते आसूं जेजूच्या पवित्र नांवान